हॅलो फ्रेंड्स, आयज आयतार आणि आता सुमार 4:30 जाला आणि आम्ही भायर सरला. आमच्या थंय जंगल आसा एक, अशें जंगलान भोंवपाक आमी भायर सरला आणि आमचो प्लॅन आसा ते कुड्डुकेची भाजी काडपाची. ती पावसाच्या दिसांनी ते भाजयो हांगा अशीच उगतात, अशीच जाता जंगलांनी. ती कुड्डुकेची भाजी हांगा भरपूर जाता आणि आमी तेच आयज काडूंक आयला. सगळो टीम आयला, आमचो टीम पळय थंय रेनकोट घालून भोंवता. कुड्डुकेची भाजयेक कांय लोक जंगलांतली भाजी म्हणटा. जशे जशे वाठार बदलता तशें तशें नांव बदलता. सो आयज आमी अशीच घरांतल्यान भायर सरले. पावसूय पडटालो, आतां मातसो थांबलो पावस. सो घरांतल्यान भायर सरला आमी ती भाजी काडपा खातीर. तुमकां दाखयता, पळया राव. हो आमचो वाठार काय बरो. हे पळयात, तरेकवारची भाजी जातात आणि पावसांनी कुड्डुकेची भाजी चडूच जाता. हो आमचो वाठार. पावसा दिसांनी पळय हांगा एक तळीशें निर्माण जालें. सगळें पावसाचें उदक, काय बरें दिसता पळय. एक सुंदर तळी हांगा निर्माण जाल्या. हे पावसाचें उदक सगळें, काय बरें सुंदर दिसता. पावसान हो वाठार इतलो सुंदर जाला, 5वेचार वाठार जाला. आणि हे पळय तळी पळय काय सुंदर दिसता. ही तळी अशी तळी न्हू, हे उदका पावसाचें उदक हांगा रावलेलें आहा, तिगून रावलात हांगा पावसाचें उदक. आणि हे भुरगे मस्ती करपाक लागले. हे पळय, हे भुरगे मस्ती करूंक लागले उदकांत. पावसा दिसांनी कुड्डुकेची भाजी, ताळकिळो अशे तरेकवार भाजी हे पावसा दिसांनी जातात. तातूंतले थोडी जाती लोकांक खबर आसा, थोडी खबर ना. ही ती कुड्डुकेची भाजी जे पावसा दिसांनी भरपूर जातात आणि ह्या वाठारांत तर भरपूर जातात. हे पळय आमी काडलेले आसा थोडे. बारीक दोळे करून त्यो भाजयो सोदच्यो पडटा. ही कुड्डुकेची भाजी हे सोदच्यो पडटा आणि आमी आजून सोदत आहा. पण ह्या पावसा दिसांनी भरपूर हे भाजी जाता आणि आख्या वाठारांनी भाजी जाता. जेन्ना ते ल्हान असतात तेन्नाच काडून तेजी भाजी करपाक जाय, चवीक बरी लागता. आनी ती व्हड जातात, जेन्ना ती व्हडली जाता ते अशें जातात पळया, अशी ताका फुलां येतात. तुमी हे फूल पळयलां आसतलें जंगलांनी, रोडाच्या सायडीक बीन तुमी असले फूल पळयलां आसतलें. व्हडली जातकूच ही अशी जाता. हो हा तो सगळ्यान मस्ती भुरगो आमगेर पळय. सांगल्यार आयकना तो, तरी उदकान खेळटा. आमकां एक सुंदरसो फूल हांगा दिसला. तो पावसानूच जाता दिसता. कसलें फूल ते आमकां काय खबर ना. हे पळय कितलें सुंदर आसा. पानांय बरी मोठी आसा ताका पानां. सुंदर फूल आसा. आतां आमी दुसऱ्या लोकेशनार वयता सेम भाजी काडपा खातीर. हांगचे आमी भाजयो सोंपयल्यो आसा. चड बारीक आहा ते, मातशे मोठे जावंक जाय. आतां दुसऱ्या लोकेशनार वयता आनी थंयसान तुमकां दाखयता. आमी आतां दुसऱ्या लोकेशनार आयला. आमी भाजी सोदता. दुसऱ्या लोकेशनार आयला आतां आमी. पळयता हांगा कितें भाजी मेळटा जाल्यार. हांगा आमकां चिंच्याचें झाड मेळ्ळें धाकटें आनी ताका बारीक बारीक चिंचो जाल्यात. आमी काडटा आनी तेजोय स्वाद घेता आतां बारीक चिंचेचो. हे पळय हांगा दिसता बारीक चिंचो. ही पावसान जावपाची फुलां जाता ती फुलां. आतां अशेंच आनी एक म्हयन्यान आमकां अळमी मेळटली. आमी अळमीय काडून घेतली मागीर. हे पळय ही पावसान जाता ती फुलां. हेजी मस्ती बंदूच जायना अजून. आपूण युट्यूबर जाला आनी व्हिडिओ काडूंक सोदता. इतली भाजी मेळ्ळा आमकां. आमचो टास्क सोंपलो आयज. आतां आमी घरा वयतलीं.